JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. वर्गात 12 आनीक एक भुरगें येवचेच आसा. ह्या भुरग्याचें एनरोलमेंट जाला. आनीक ह्या पयलीं फाटल्या वर्सांनी आमच्या क्लासींनी लायक 1 किंवा 2 किंवा 3 भुरगीं आसतालीं काटकरी कम्युनिटींतलीं. आनी खंय तरी मागीर कामाक लागून ती स्कूल सोडून तांचे सोर्स ऑफ इनकम तोच आसतालो, ताका लागून ती कामाक वतालीं. आतां ही भुरगीं आमची जी 13 भुरगीं स्कुलांत आसतलीं तांकां आमी खूब प्रयत्न करतलीं की ती खंय तरी पावची, ती खंय तरी शिकून तांकां एक पर्पज तांच्या लायफान आसचो. वयता थोडी भुरगीं शाळेन वयता. खंयच्या शाळेन वयता? शिगनेवा. आनी इस्कॉलार खंयच्या? गवळार. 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 काय नायटच्यान वचपा लागलीं? वचपा लागलीं. आतां डेली वयतलीं? डेली वयता. आमची भुरगीं 13 भुरगीं वयता शाळेन, 5वीची ती 13 वयता शाळेन. तांकां आमकां आतां शिकोवपाक जाय. आमी आतां तांकां प्रयत्न करता शिकोवपाक. म्हटल्यार थोडी आमची भुरगीं आसलेली ती शिकोवंक ना, पयलीं शिकताली ती मातशी फाटीं सरली. आतां ही मातशी फुडें सरतले पळयता. म्हटल्यार फुडें सरत येयली. आतां वाचपाक बी लागली आमची भुरगीं. आतां 5वीची ती आमकां थोडे वाचपाक कळनासलें. कोणी कितें पेपर दिले जाल्यार आमी तांकां दाखयता, हे बाबा पण वाचता आतां. हय, आतां 12 एडमिशन ऑलरेडी जाल्या. एक एडमिशन उरलां, तेंय बी जातलें. आनी सुरवाते पासून जो इनिशिएटीव आसा म्हातारमाऱ्या भुरग्यां पासून तो जे सचिन तेंडुलकर, डॉक्टर सचिन तेंडुलकर नांवाचे आसा, तांणी इनिशिएटीव घेतलेलो. आनी फर्स्ट आमी तांकां जवळ जवळ 12 ते 15 वर्सां पयलीं स्कुलान एक क्लास केल्लो आनी तांकां अवेरनेस केल्लें की कित्याक शिकपा जाय, शिक्षणाचें म्हत्व. आनी तेन्नाच्यान ती आमच्या स्कुलान रेगुलर येता आनी दे आर व्हेरी गूड इन स्पोर्ट्स. शिक्षणाक मातशे स्लो लर्नर आसात, तांच्या खातीर स्पेशल क्लास बी आमी घेतात आनी एफर्ट 100% दिता. त्या प्रमाणे ती प्रोग्रेस करता. सो तांकां हाडपा व्हरपाक बस बी आसा? सामकी तांकां हाडपा व्हरपाक स्पेशल जी बालरथ गव्हर्मेंटान दिल्या, बालरथ स्किमी अंडर, तेन्ना तांकां सारकी घरा कडेन वता आनी घरा कडल्यानच ती सारकी येता आनी परत तांकां पावयली वता. एक्स्ट्रा क्लास जर आसत जाल्यारूय तांकां आमी फेसिलिटी दिता आनी स्पेशल क्लासीसय घेता स्पेशल तांचे कडेन. The voice for Koi.